सुत्तू बळसून उरलो नाग पौर्णिमा. विषय कसा म्हणू करेक्ट सांगो. विषय संग्या म्हण दिसता तुका मोस दवचे मग गोतसून पळून तर बशी सम नाही म्हणून दिसता. दलरी सांगल्यार तू खंय कोपत की म्हण म्हाका भैया. हांव कोपचेत असेल विषय दलरी कोप येवच्या पुरो ना म्हण हांव कशी सांगचे जात गो. खंडित तू कोप येता सांगचे की नका की म्हण दिसतास म्हाका. विषय सांगच्याक म्हणू येवन आता कसले गो राग तंडिता. तुका तरकारी नवसाहेबिनी दित हांव सुरवेत कसन विषय म्हण सांग. हांव सांगता कोपचनज मात्र पैरी कस्तुरी तुका भारी जोर केली फैवे. विनायक ऐल कुडले कशी ती सायलेंट जाल्ली आलोचन केल्ला वे तुवें. अयो मारायती तेंची कितले पण सांगता मुखार सी गो. विषय थंयची सावित्र का तुमगेल विनायकलानी कस्तुरील मध्ये तू कसन की कुछ चलतस म्हण. कसन उलयतस पौर्णिमा अंगार प्रज्ञ जाऊन उलयतस की ना. जीभ कान हत्तन देऊन सोडता मा. अयो सावित्र का तू ह्या ना मने कोपला रे. हा विषय कसने सांगना कडे लॉस दवची तुक्काची. हे मिगेल एकलेलन मान नाही सुमार जनलन मानो. तू कसन उलयत म्हणून समाची वगवगी सांगो म्हाका मात्ती बारण दत्तसे बिनी. तुका गंग गोतस का नवे पुढे तुमगे ते काम येतसील मो. वई गंग मग गोतस आमगे ते काम करतसिली समा काम कर ना म्हणून हांव ती कामा दुखून सोडले. तिकेर विषय नाकत आता कस्तुरीलानी विनायकले मग सांगच्या काय क्रम दत्ता ते कसं की सांगका म्हणस पडे ते सांग. पैर हांव तरकारी हाडच्याक म्हण वता असतना गंग मेळली. ती कसन म्हणतस म्हळ्यारी विनायकलानी कस्तुरील मध्ये कसं की चलतस म्हणून. म्हाका सुरवेरी तू कैल म्हणके को पहिले कडे ती एक विषय सांगली पडे म्हाका जिवा कशकी धरले. कसं म्हळ्यारी कोग मम्मल घराक कामा गेलेल के ती आणि तुमगेल विनायक कस्तुरी पुरा काम करतसिलीन खे. कस्तुरीले बमणा कुशारना म्हण सांगिल्ले का विनायकन तिगेल संबळ तिक दियती 2 घंटे काम एक्स्ट्रा हांव करता ताजी संबळ तिक दियती म्हळाके. हजार तू कसने नाशी हो तिक दुड्ಡು दित्वे. आमगेल विनायक भारी चांग बा म्हाका तगलवेर भरवसेस जाल्यार तिगेल वैरी कशी सांगचे बाम्मून तितले पेद्द ती कसन दवो प्लॅन कोरनो नेने वरलेल पुरा म्हाका दिसिले जाल्यार हे विषय सत्य पडे. अयो अशी पुरा जाल्ला गो पौर्णिमा बदा होई गो आता कसा करचे गो. तू असल टाइमरी धैर्य घेऊ का सावित्र का बेजारचे रोडचे पुरा कोरचे नज आणि के सूर दला इतले चस्का कुछ वग्गी तू हे प्रसम करी तुगल पुत्ताक बुद्धी सांग. सुरवेर तिक कस्तुरी तू बुद्धी सांग. घरा वचून चिके गलाट करी हावे देदला तुगलो टेता तू मुखार वस तिक तू समज जळजळई कळवे तुगा लग्गी हावस तुगलो ठावस भिवू नाकतो. होई गो पौर्णिमा ते कस्तुरी सम बुद्धी सिको का 4 ಜನల ಎದುರಾಗ್ತಿಗಲ್ ಮರ್ಯಾದ ಕಾಣಿದಲ್ಲರಿ ಹಾವ್ ಸಾವಿತ್ರೀಚ್ ನೈ ಪೆದ್ದ ಬಮ್ಮಣಾಗ್ಯವನು ಇತ್ಲು ಪುರ ಉಲೈತಾ ಗಾಂವ್ ಪುರ ಸತಿ ಸಾವಿತ್ರಿಶಿ ಪೋಸ್ ದಿತ್ತ ಕೊಚ್ಚಸಲ್ ಕಾಮ ಸುರ್ವೇತಿಕ ಬಲಿ ಗಲ್ತಾ ಕಡಿರ್ ನಿಗೆಲ್ ಪುತ್ತಾಕ ಬುದ್ಧಿ ಸಿಕೋಚಸ್ ರಾಮ ಮಕ್ಕ अर्जंट कोरनाक सावित्र का चिके आलोचन करी कशी पुरा उतरांतू ते कस्तुरीक सिरको येता म्हण पुरा आलोचन करी. ती पळे साधारण ना भारी बुद्धोंती दवे असेल काळ करता काळ असेल धवी करता. तुगेल मिगेल वरी पापात नाही ती भयंकर जोरस गट्टवाणी खंच्या काही रडी असती पाय दोरच्या काही रडी
पय्यन मस्तूच्या काही रेडी असती तिगेल लेवला का तुक्कू जाऊनच्या दायना तिगेल कसन घर तुगेल कसन घराणे हे प्रौढ गास्तवनगे सम आलोचन कोर्नु कडेर तिगेला गुल्लोचा वस मागिरी तिगेला एद्रक बेब्बे ಕೊರ್ಚಿ नहीं कळवे होईगो पूर्णिमा अव सम आलोचन कोर्नु तिक्क तिक्क 4 ಜನల ಎದ್ರಕಚ್ಚಿ बली सोडैता तिक कोण सपोर्ट येतात की तंक येस ग्राचार सोडोच हांवें हांव येवन सुमार वेळ जाल सावित्रक्का घरा वत्ता मस्त कामस मक्का तू कसने येಚ್ಚನ್ काणका आ वस्तुगलೊಟ್ಟು भिवू नका कळवे आलोचन कोर्न ಹೆಜ್ಜಿದವರಿ आपण भारी बुद्धंती भारी चांगी भारी भारी काम करता म्हणून हे गावान नाव अपवले नव्हे कस्तुरी राब तुका तुगेल मान मर्याद हे गाऊन तुला लेद्राक हराज घालनीदಲ್ಲ रे मिगेल नाव सावित्री फट्टी कौन कोणाल मर्याद हराज घालते की कौन कोणाक राचा सोडैत की कौन कोणाक बली घालत की कसंदलर्दवो माक मात्र बೊಂಬಾಟ್ ಭೋಜನ मिगेल दोळेक कन्नाक मनाक भारी खुशी दवचस हावंतू ते गडियेक राखतस